नमस्कार. पणजे दूरदर्शन केंद्राच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. आतां पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. वेंचणूक आयोगाचेर केल्ले आरोप वेंचणूक आयोगान मारल्या उपरांत भारतीय जनता पक्षाचे फुडारी अनुराग सिंग ठाकूर आनी रविशंकर प्रसाद हांची राहुल गांधी हांचेर खर टिका. बिहारांत उदरगती खातीर आनी अराजका पासून बिहाराक पयस दवरपा खातीर राष्ट्रीय लोकशाय आघाडीचे सरकार बिहारांत वेंचून हाडचे, केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांचें आवाहन. दाबोळेच्या विमानतळ रस्त्याचेर आशिल्ल्या पोन्न्या वाडाच्या झाडाच्या राखणे खातीर गोवा ग्रीन ब्रिगेडीन घेतली भौशीक बांदकाम मंत्र्यांची भेट. गोंयच्या पयल्या खाजगी विद्यापीठाचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी जाले उक्तावण. गोंयच्या विद्यार्थ्यांनी देश विदेशांत तज्ञ म्हूण फामाद जावचे, मुखेलमंत्री. आनी फाटल्या 10 वर्सांत भारताच्या शीम भागांत मजबूत रस्त्यांची बांदावळ जाल्या, शीम रस्तो संघटनेचे महासंचालक लेफ्टनंट जनरल रघु श्रीनिवासन. आनी आतां खबरो विस्तारान. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज नेपाळची अंतरीम प्रधानमंत्री सुशीला कार्की हांचे कडेन उलोवप केलें. नेपाळचे अंतरीम प्रधानमंत्री सुशीला कार्के हांचे कडेन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे सौहार्दपूर्ण उलोवप जालें. तांणी घडिल्ल्या घडणुकेचेर दूख उक्तायलें. शांती आनी स्थिरताय स्थापीत करपा खातीर तांणी सुरू केल्ल्या यत्नांची प्रधानमंत्र्यांनी ह्या वेळार तोखणाय केली आनी भारताच्या घटमूट तेंक्याचें आश्वासन दिलें. नेपाळच्या राष्ट्रीय दिसा निमतान नेपाळची अंतरीम प्रधानमंत्री आनी समेस्त नेपाळच्या नागरिकांक परबीं भेटयल्या अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी एक्स ह्या समाज माध्यमाचेर बरयल्ल्या संदेशांत म्हळां. वेंचणूक आयोगान राहुल गांधींचे सगळे आरोप भायर मारल्यात आनी ते निराधार आशिल्ल्याचें म्हळां. खंयचोच सामान्य नागरीक ऑनलायन मत रद्द करपाक शकना अशें स्पश्टीकरण वेंचणूक आयोगान दिलां. त्याच प्रमाण मतदारांचें नांव प्रभावित मनशाक सुनावणेची संद दिल्या बगर काडप शक्य ना अशें वेंचणूक आयोगान स्पश्ट केलां. 2023 वर्सा कर्नाटकाच्या आलंद मतदारसंघांतल्यान कांय मतदारांची नांवां काडून उडोवपाचो अयशस्वी यत्न जाल्लो अशेंय वेंचणूक आयोगान स्पश्ट केलां. ह्या घडणुकेची चवकशी करपा खातीर वेंचणूक आयोगान स्वताच FIR दाखल केल्ली. हेच फाटभुंयेर भाजपाचे म्हणयारे अनुराग ठाकूर हांणी पत्रकार परिशदेंत राहुल गांधी हांकां जेन्ना केल्ले आरोप सिद्ध करपाक सांगता तेन्ना ते पळोवन वतात असो आरोप केलो. एक नेता जिनके नेतृत्व में लगभग 90 चुनाव कांग्रेस पार्टी हारी, उनकी हताशा निराशा दिन पर दिन बढ़ती जा रही है और आरोपों की राजनीति को इन्होंने अपना आभूषण बना लिया है. जब इन्हीं के लगाए गए आरोपों को ऑथेंटिकेट करने के लिए कहा जाता है तो पीठ दिखाकर भाग जाते हैं. कभी EVM पर प्रश्न चिन्ह खड़े करने, कभी VVPAT पर करना, कभी चुनावों के नतीजों पर करना और कभी टूल किट के सहारे भारत के लोकतंत्र पर, संवैधानिक संस्थाओं पर प्रश्न चिन्ह खड़ा करना. क्या ये आदत सी बन गई है? क्या चाहती है कांग्रेस पार्टी? पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी सत्ता का दुरुपयोग करके, अफसरों का दुरुपयोग करके चुनाव जीती है तो कोर्ट उनको बाहर का रास्ता दिखाता है. राजीव गांधी जी की हत्या के बाद एक लोकसभा का चुनाव पेंडिंग नहीं होता. 1 महीने तक अगर चुनाव को स्थगित कर दिया जाता तो किस पार्टी को फायदा उस समय के इलेक्शन कमीशन ने दिया. राहुल गांधी हांचेर भारतीय जनता पक्षान खर टिका केल्या. तांकां कायद्याचें गिन्यान आसा काय ना असो प्रस्न भाजपाचे खासदार रविशंकर प्रसाद हांणी केला. राहुल गांधी हांणी सर्वोच्च न्यायालयांत अपील केल्ले उपरांत सर्वोच्च न्यायालयान आदेश जारी केले. ताचेर राहुल गांधी हांणी कितें केलें असो प्रस्न रविशंकर प्रसाद हांणी विचारला. तांकां कायदोय समजना आनी सर्वोच्च न्यायालयाचे आदेशूय समजना अशें तांणी सांगलें. कानून समझते हैं न सुप्रीम कोर्ट के आदेश को समझते हैं, खाली संविधान संविधान किए रहते हैं. मोटी बात बहुत साफ है, राहुल गांधी को वोट नहीं मिलता तो हम क्या करें. और उनके इस लक्षण से और इस आचरण से, जिस तरह की वो बदजुबानी करते हैं, जिस तरह से प्रधानमंत्री विपक्ष पर हमले करते हैं, देश उनको कभी नहीं वोट देगा. मैं एक ही बात कहूंगा कि वो विपक्ष के नेता हैं, अपनी क्षमता से हैं कि परिवार के कारण है, लोग देश जानता है.
लेकिन जब आप विपक्ष के नेता हैं तो कुछ तो संस्कारित बनिए, कुछ तो अच्छी भाषा का प्रयोग करिए। राहुल गांधी इस देश की जनता का अपमान कर रहे हैं, राहुल गांधी इस देश के वोटर्स का अपमान कर रहे हैं। बिहार वेंचणुकेत जैताचो मंत्र दिवपा खातीर केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह बिहारात पावल्यात। आयज बिहारचे मुखेलमंत्री नितीश कुमार हांणी बिहारात जे पदवीधर बेरोजगार आसात तांकां दर म्हयन्याक 1000 रुपया भत्तो दिवपाची घोशणा केल्या। मुखेलमंत्री निश्चय स्वयंसहायता भत्तो येवजणेचो आवाठ वाडोवन कला, विज्ञान आणि वाणिज्य शाखेच्या बेरोजगार दादल्यांक आणि बायलांक हो भत्तो दिवपाची घोशणा आयज जाली। इतले मजगती बिहारचे मुखेलमंत्री नितीश कुमार हांणी केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांची भेट घेतली अशी माहिती भाजपा फुडारी संजय जयस्वाल हांणी दिली। माननीय मुख्यमंत्री जी शिष्टाचार के नाते गृहमंत्री जी से मिलने आए थे और दोनों की आपस में बातचीत हुई है। अभी हम इंटरव्यू देख रहे थे राहुल गांधी जी का, सुबह से प्रचार हो रहा था कि राहुल गांधी जी हाइड्रोजन बम फोड़ेंगे। हाइड्रोजन बम नहीं, फुसफुसिया बम भी नहीं, बल्कि ये उनके द्वारा फेंका हुआ H2O गुब्बारा था और वह भी गुब्बारा सड़क पे गिर गया। केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी आयज बिहारच्या टिहरीत शहाबाद आणि मगध वाठारांतल्या भाजपा कार्यकर्त्यांक मार्गदर्शन केलें। ह्या वेळार तांणी राष्ट्रीय जनता दल आणि तेजस्वी यादव हांचेर टिका केली। बिहारच्या जनतेन राष्ट्रीय जनता दल आणि लालू प्रसाद यादव हांकां 20 वर्सां सरकार चलोवपा खातीर जनादेश दिल्लो, पण तांच्या काळात बिहारची कांयच उदरगत जावंक ना। बिहार राज्याच्या कल्याणा खातीर आणि उदरगती खातीर राष्ट्रीय लोकशाय आघाडीचे सरकार वेचून दिवपाचे आवाहन केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी ह्या वेळार केलें। ये बिहार को समृद्ध कर सकते हैं क्या? बिहार में विकास कर सकते हैं क्या? बिहार वालों ने 20 साल मौका दिया या नहीं दिया? विकास किया? कभी फिरौती का राज चलने से समृद्धि आता है क्या? कभी हत्याओं के राज चलने से समृद्धि आता है क्या? मित्रों, बिहार के युवा को आगे बढ़ना है, विकास के रास्ते पर बिहार ले जाना है, तो एक ही रास्ता है, आने वाले चुनाव में फिर से एक बार मजबूत एनडीए की सरकार बनाना। पंजाबात हुवाराक लागून इबाडिल्ल्या परिस्थितीची पळोवणी करपा खातीर राहुल गांधी पंजाबात पावले आणि अमृतसरच्या बाबा बुधा साहिब गुरुद्वारांत तांणी दर्शन घेतलें। ह्या वेळार तांकां सिरोपा भेटयलो। सिरोपा म्हळ्यार मानाचें प्रतीक आणि एखाद्या मनशाक मानान हें वस्त्र भेटयतात। पूण ह्या घडणुके उपरांत बरोच बोवाळ जाला। शिरोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक समितीन राहुल गांधी हांकां सिरोपा भेटोवपाच्या घडणुकेचेर हरकत घेतल्या आणि ह्या घडणुकेंत शामील आशिल्ल्या 2 कर्मचाऱ्यांक शिरोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक समितीन निलंबीत केल्यात। धार्मीक आचार संहितेचें उल्लंघन केलां अशें शिरोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक समितीन म्हळां। आणि खबरापत्रांत आतां घेवया एक ल्हानसोच विसव। दूरदर्शन के स्थापना दिवस के इस अवसर पर चंद पंक्तियां सुनाना चाहूंगा। आपने देखा होगा प्रोग्राम की शुरुआत हुई थी हमसे पलम की ऐसी बिगड़ी मुरी कतरी सुपारी न मैं दशग्रीव रावण बढ़ आगे तू छू पाएगा मुझे। तो क्या हर युग में राम आएंगे? बंसी बजा के जय दूरदर्शन को आज पहली बार पास से देख रहा हूँ। दूरदर्शन है।
ये खास प्रोग्राम आप देख सकते हैं 19, 20 और 21 सितंबर 2025 को ठीक शाम 6 बजे दूरदर्शन नेशनल पर। विसावा उपरांत येवकार पळोवया मुखावयल्यो खबरो। दाबोळेच्या विमानतळ रस्त्याचेर येवपी फ्लायओव्हराच्या बांदकामा वेळार जे पोन्ने वडाचे झाड आसा ताची राखण जातली अशें आश्वासन भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी दिलां, अशी माहिती गोवा ग्रीन ब्रिगेडच्या वांगड्यांनी दिल्या। ह्या वडाच्या झाडाच्या राखणे संदर्भात आयज गोवा ग्रीन ब्रिगेडच्या वांगड्यांनी भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांची भेट घेतली। जे पळय शिफ्ट करता न्ही तेका पयले झाड काडटात, लॉट ऑफ केअर इज रिक्वायर्ड, यू डोंट डॅमेज द ट्री। सांतिरी झाडां कितें केलें, बेनेन ट्री कुडके केले मात तेजे एक पीस सरूंक जाय न्ही, यू नीड इक्विपमेंट। गोवा डजंट हॅव दॅट इक्विपमेंट, यू नीड पोकलीन, यू कॅन यूज ऑर्डिनरी क्रेन्स, पोकलीन इज मॅसिव्ह पोकलीन। वी हॅव ट्रायड इन आरामोल ऑल्सो इन कोविड टायम 2019, 2020 वी ट्रायड, दॅट ऑल्सो डिड नॉट सक्सीड बिकॉज द बेनेन ट्री इज व्हेरी ह्यूज। वडा कोण कितें जालें पोरवरी थंय कुडके केले तेजे मेले, आतां खूंय ते झाड। सो वी नीड टू सेव द ट्री, डू इट सायंटिफिकली, सो दॅट वेन एवर वी आर डुईंग ट्रांसलोकेशन ते सायंटिफिकली करून सो दॅट द ट्री डजंट डाय। वी हॅव रिक्वेस्टेड दिगंबर कामत टू इन्क्लूड इन एवरी कॉन्ट्रॅक्ट दे गोन इश्यू दॅट सेविंग ऑफ ट्रीज अलॉंग द रोड सायड हॅज टू बी टेकन इन टू कन्सिडरेशन वायल गिविंग द कॉन्ट्रॅक्ट टू अ कॉन्ट्रॅक्टर। गोवा ग्रीन ब्रिगेडच्या वांगड्यांनी आपल्याक मेळून दाबोळे विमानतळ रस्त्याचेर आशिल्ल्या पोन्न्या वडाच्या झाडाचे राखणे विशीं भासाभास केली। हे झाड वाटोवपा खातीर शक्य ते उपाय करपा खातीर आपूण यत्न करतलो अशें भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी खबराकारांक सांगलें। ते म्हाका मेळपाक आयले एक रिप्रेझेंटेशन थंय एक वडाचें झाड आसा, ते तांणी म्हाका रिक्वेस्ट केल्या की सेव करपा जाता जाल्यार पळय। हांवें तांकां सांगलां हांव इंजिनियरा कडेन उलयतां, म्हाकाय खबर ना, गरज पडले जाल्यार आय वील कम एंड सी एंड इफ इट कॅन बी सेव सेव। वचयात फुडल्या खबरे कडेन। ओंकार हत्ती सकाळ सावन तामोशें गांवच्या मळ्यांत आसा। ह्या भागांत ताणें केळी, कवाथे आनी शेतमाल इबाडून उडयला। राना खात्याचे अधिकारी आनी कर्मचारी ताचेर पुराय नदर दवरून आसात। नागरिकांनी हत्ती पळोवपा खातीर ह्या वाठारांत येवचें न्हय आनी जर एखाद्रो मनीस ह्या वाठारांत हत्तीक पळोवपा खातीर पावलो जाल्यार ताचेर FIR दाखल करची असो आदेश पेडणेचे उपजिल्लोधिकारी शिवप्रसाद नाईक हांणी पुलिसांक दिला। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कितें आसा ताजे इनिशिएटीव घेतल्यान ताका पुशअप करतले, एक दोनदा पुशअप केल्लोय ताका, पूण फक्त ते सायड ते म्हणटात की ते सायडच्यान ताका परत धांवून हे सायडीक घालो म्हणून तो उरलो। लोक हांगा डिस्टर्ब करता। सपोज जर तो व्हायलंट जर जालो हत्ती जाल्यार कितलो कोणाक तो कसो मारता तो हत्ती ताणें पिक्चरांनी तरी मुवींनी तरी पळयला आसतलें, तो सोडीन धरता जमनी आपडटा पांय दिता वयले। लोक मागीर कंपेन्सेशन सोदतले गव्हर्मेंटा कडेन। It will be the inefficiency of the government, they will say that, because government did not take the proper measures for that. पण हे लोक समजून घेना की आमी थंय दिसप म्हळ्यार सुद्दां हत्ती वायलंट जावपाक शकता। These people are trained, they know the body language of the animals. The forest department has the body language खबर आसता तांकां जनावरांची, so they know we should not disturb them. Even हांव म्हाका येवपाक सोदिनाशिल्लो कित्याक फक्त 2-3 कडेन म्हाका 2-3 फावट इंस्ट्रक्शन दिलें हांवें पुलिसांक, तरी पुलिसांक ते लोक आयकना। लोक पुलिसांक आयकना म्हणून म्हाका हांगा येवचो पडलो। पुशिंग द एलिफंट इन द जंगल इज देयर जॉब, दे आर डुईंग इट डे एंड नायट, दे आर ऑन द ड्यूटी। 22 सप्टेंबर ते 1 ऑक्टोबर मजगती पेडणे दुर्गा उत्सव मंडळ आणि पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकर हांच्या जोड पालवान पेडणे म्हालांत अखिल गोंय दांडिया सर्तीचे आयोजन केलां। दर वर्सा पेडणेचे नागरीक दांडिया पळोवपा खातीर तालुक्याच्या भायर वतात, पूण ह्या वर्सा गोंयचे बरे दांडिया नृत्य गट पेडण्यात दांडिया सर्तीच्या माध्यमांतल्यान आपली कला प्रदर्शीत करतले, जाचे वरवीं थळाव्यांक ह्या कलेचो आनी उत्सवाचो आनंद घेवपाक मेळटलो अशें आमदार प्रवीण आर्लेकर हांणी खबराकारां कडेन उलयतना सांगलां। ह्या फावटी कितें तरी एक विचार केलो, कितें तरी पेडण्यांक लागून करताले ते गोंयांक लागून करचे, कित्याक आमचे पेडण्याचे सदांच लोक वयताले आनी भायर पळयताले आमच्या दांडिया, आमचे नांवले परवरी वयतात, कलंगूट वयतात, म्हापसा वयतात, मडगांव वयतात, कोण अशी बरी दांडिया पळोवपाक लागून आमचे लोक भायर वचून पळयतात। ताका लागून म्हाजो हो विचार जालो की भायले सगळे हांगासर हाडप आनी आमच्या पेडणेच्या लोकांक हांगासरूच तांकां पळोवपाक मेळटलें।
असो म्हाजो विचार जालो. म्हणून दांडिया हांवें तो हांगासर फर्स्ट प्रायज तो 1 लाख रुपया दवरलेलो आसा. सेकंड प्रायज 75,000 आणि थर्ड प्रायज आमचो 50,000 आणि कॉन्सोलेशन तांकां 10,000 5 जाणांक दवरलेले आसा. कित्याक म्हाजो विचार आहा कित्याक तेतून आमचे पार्टिसिपेट आमचे पेडणेचे जावचे, तालुक्याचे सगळे जाण, तशेंच आपले भायलेय बी येतले. ताका लागून हे आमच्या एक्टिविटीज अशी बरी हे जायत जाल्यार आमचे भुरगे बी हांगासर बरे एक्टीव जातले. आयज मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी पारूल विद्यापीठाचें उक्तावण जालें. पारूल विद्यापीठ हे गोंयांतलें पयलें खाजगी विद्यापीठ जावन आसा. गोंय हे शिक्षणीक केंद्र जावन हांगची भुरगीं भारत तशेंच विदेशांत तज्ञ म्हूण वचचे आनी हाचे खातीर अशा तरेच्या विद्यापीठांची गरज आसा अशें मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी पारूल विद्यापीठाच्या उक्तावणा उपरांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत सांगलें. इन फ्युचर आमच्या गोंयांत आमकां खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे फिजिओथेरपिस्ट, फार्मासिस्ट, IT, कॉम्प्युटर असे खूब भुरगे जे हांगासल्यान ग्लोबली वतले, जे एंटरप्रिनर्स जातले आणि गोंयांत खूब मोठ्या प्रमाणात एक स्टार्टअप आणि इनोव्हेशन हाजोय हब हेल्थ सेक्टरांतली शॉर्टेज आशिल्ली ती फुलफील जातली आणि गोंयांतले भुरगे इंडियांत आणि ग्लोबली ह्या सेक्टरांत वेगवेगळे कडेन वतले, तांकां ही संद तांच्यांनी मेळोवन दिली. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि भारतीय जनता पक्षाचे गोंय प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक, आमदार दाजी साळकर आणि संकल्प आमोणकर हांचे सयत दशावतार हो मराठी चित्रपट पळयलो. ह्या वेळार दशावतार चित्रपटात मुखेल भूमिका केल्ले दिलीप प्रभावळकर, अभिनेतो सुनील तावडे, सिद्धार्थ मेनन आणि ह्या चित्रपटाचो दिग्दर्शक सुबोध खानोलकर हाजीर आशिल्ले. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि सुबोध खानोलकर हांणी दिग्दर्शीत केल्ल्या आणि वडील अभिनेते दिलीप प्रभावळकर हांच्या अभिनयान नटिल्ल्या दशावतार ह्या चित्रपटाची तुस्त केली. कोकण आणि गोंय वाठारांत गांवांनी जी नाटकां सादर करतात तातूंत महाभारत आणि रामायणाच्या पारंपारीक कथांचेर भर आसता तेच ह्या चित्रपटांतल्यान रुपांतरीत जाल्ल्याचे दिसून येता अशें तांणी ह्या वेळार म्हळें. सगळ्या कलाकारांचे खूप खूप मनापासून अभिनंदन करता. विशेष करून दिलीप प्रभावळकर हांच्यांनी म्हटलं त्या प्रमाणे मिस्टर सुबोध हे दिग्दर्शक आणि बाकी सगळे आसा. बाबुली हो रोल तातूंतलो पळयल्या उपरांत एक्चुअली कलाकार रोलात गेल्या उपरांत कशा पद्दतीन रोल करू शकता हो तेंच्यांनी त्या नाटकाच्या निमित्तान दाखयला. आणि हांवें पयलीं म्हटलां तशें दशावतारांतल्यो वेगवेगळ्यो स्टोरीज तांच्यांनी लोकांक दाखोवपाचो सातत्यात प्रयत्न केला. पुराय आमी जशें म्हणटा रामायण आसतलें, महाभारत आसतलें, हिस्टॉरीक सगळ्यो स्टोरीज भुरग्यांच्या समोर हाडपाचो प्रयत्न केल्लो. बट हो दशावतार हो कोकण बेल्टातूच म्हणजे महाराष्ट्र, गोवा हाज्या पुरतो थोडोसो लिमिटेड आशिल्लो. बट तो फिल्म इंडस्ट्रींतल्यान हाडून तांच्यांनी एक खूब व्हड काम केलां. सो डेफिनेटली हांव पुराय दशावतार फिल्मची पुराय टीम हांचे मनापासून खूब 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 अभिनंदन करता. आणि हे पिक्चर फक्त म्हणजे महाराष्ट्र, गोवा हाज्या पुरतेच न्ही तर पुराय देशभर जाका कोंकणी आणि मराठी कळटा हाका तर पुराय फिल्म कळटले. आणि विशेष करून म्हणजे हे सगळ्यांनी एकदा पळोवचें हे सगळ्यां कडेन म्हजें मागणें आसतलें. आणि खबरापत्रांत आतां घेवया एक ल्हानसोच विसव. दूरदर्शन के स्थापना दिवस के इस अवसर पर चंद पंक्तियां सुनाना चाहूंगा. आपने देखा होगा प्रोग्राम की शुरुआत हुई थी हमसे बलम की ऐसी बिगड़ी मुरी कतरी सुपारी न. मैं दशग्रीव रावण. बढ़ आगे, तू छू पाएगा मुझे? तो क्या हर युग में राम आएंगे? बंसी बजा के
दूरदर्शन को आज पहली बार पास से देख रहा हूँ। दूरदर्शन है ये खास प्रोग्राम आप देख सकते हैं 19, 20 और 21 सितंबर 2025 को ठीक शाम 6 बजे दूरदर्शन नेशनल पर। विसावा उपरांत येवकार पळोवया मुखावयल्यो खबरो। सेवा पखवाडा या 15 दीस चलपी कार्यावळीचे काल कला अकादमीत मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी उक्तावण जालें। पुराय देशभर सुरू केल्ल्या स्वस्थ नारी सशक्त परिवार अभियानाची सुरवात गोंयांत लेगीत जाल्या। गोंयांत आशिल्ल्या सगळ्या भलायकी केंद्रांनी ह्या अभियाना वरवीं भलायकी शिबिरां आयोजीत करतले, जाचो लाभ गोंयच्या बायलांनी घेवचो अशें आवाहन मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी केलें। 8व्या राष्ट्रीय पोषण माहाच्या निमतान ल्हान भुरगीं उपाशी उरची न्हय ही मोख दवरून गोंयांत ह्या अभियानाची सुरवात केल्या अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें। पुराय देशभर आज आमी स्वस्थ नारी सशक्त परिवार हे कॅम्पेन सुरवात केला। गोंयांत वेगवेगळ्या PHC, CHC, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हांगासर विशेष करून हे कॅम्प महिलांच्या खातीर आसतले। महिलांच्या रिलेटेड वेगवेगळी दुयेंतां हाच्या खातीर फ्री ऑफ कॉस्ट चेकअप, फ्री ऑफ कॉस्ट मेडिसिन आणि फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रिटमेंट ही सगळी जी आसा ही ह्या स्वस्थ नारी सशक्त परिवार हातूंतल्यान आमी दितले। त्या खातीर सगळ्या म्हज्या महिला भगिनींनी, मातांनी, भयणींनी ह्या कॅम्पेनिंगाचो फायदो घेवन पुराय PHC आणि CHC हांगासर तांच्यांनी सगळ्या जाणांनी फायदो घेवचो। आमी आतांच पळयलें की 8व्या राष्ट्रीय पोषण माह हाचे लॉन्चिंग माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांच्या हस्ते जालें आणि राष्ट्रीय महापोषण अभियान ह्या देशात एकूय मनीस भुको उरचो न्ही ही भावना संकल्पनेत दवरून आमी हे पोषण विशेष करून भुरग्यांच्या खातीर हे अभियान जे आसा हे अभियान लॉन्च केल्लें आसा। ज्या आवयचे पयले भुरगे चली जल्माक येता त्या आवयच्या खात्यांत 5,000 रुपया थेट लाभ हस्तांतरणा वरवीं पावयतले आणि जर त्याच आवयक दुसरें भुरगें चली जालें आसत जाल्यार तिच्या खात्यांत मातृवंदन येवजणेचे 6,000 रुपया पावयतले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी घोषीत केल्ल्या मातृवंदन येवजणेची ते माहिती दिताले। प्रधानमंत्री मातृवंदन योजना ही ह्या दिसा लॉन्च केली। प्रधानमंत्री मातृवंदना योजनेचो इन्स्टॉलमेंट तांच्यांनी आज लॉन्च केलो। जेका पयले चली जन्माक येता त्या महिला भगिनीच्या अकाउंटाचेर 5,000 रुपया डायरेक्टली DBTच्या माध्यमांतल्यान ट्रान्सफर करप आणि परत दुसरे चली जर जन्माक आयले आसत जाल्यार त्या चलये खातीर 6,000 रुपया त्या महिला भगिनीच्या अकाउंटाचेर ट्रान्सफर करप आणि ते बी DBTच्या माध्यमांतल्यान हे प्रधानमंत्री मातृ योजनेच्या अंतर्गत पुराय देशभर क्रोर्स ऑफ रुपीज जे आसा हे ह्या योजनेच्या अंतर्गत आमी ट्रान्सफर करपाक शकले। गोंयांतूय बी ह्या योजनेचो खूप मोठ्या प्रमाणात आमकां जो आसा हो फायदो जाल्लो आसा, आमच्या भगिनीक फायदो जाल्लो आसा। फाटल्या 10 वर्सांत ज्या गतीन भारताच्या शीम भागांत रस्त्यांची उदरगत जाल्या तशी केन्नाच जावंक ना अशें शीम रस्तो संघटनेचे महासंचालक लेफ्टनंट जनरल रघु श्रीनिवासन हांणी दूरदर्शना कडेन खासा उलयतना सांगलें। ह्या सगळ्या वावराचें श्रेय तांणी केंद्रांत आशिल्ल्या सरकाराक दिलां। भारताच्या उत्तर आणि अस्तंत शीमेचेर मुळाव्या सुविधांची उदरगत जाय तितलो मजत निधी दिल्ल्यान जाल्या अशेंय तांणी सांगलें। जैसा कि आपको मालूम है, पिछले साल 9 अगस्त को माननीय प्रधानमंत्री ने शिंकुल्ला टनल का इनॉग्रेशन किया। नाउ ये जो टनल है ये जंस्कर रेंज के ऊपर है और ये लेह के लिए तीसरा मार्ग क्रिएट करेगा। ये मार्ग ऑलरेडी इसकी कनेक्टिविटी बहाल हो चुकी है। पिछले साल होली के दिन हमने इसकी कनेक्टिविटी बहाल की है और बहुत ही सुंदर वैली, पदम वैली से ये होता हुआ जैसे आप मनाली से निकलते हैं तो आप नॉर्मली उपशी की तरफ जाकर के लेह की तरफ जाते हैं या फिर आप श्रीनगर के रूट से ले जाते हैं। ये तीसरा मार्ग अभी खुलने वाला है। इसके साथ साथ लेह में हमारे पास में नॉर्थ से लेके साउथ तक पूरा जो गालवान का इलाका है और जो नीचे पेंगांगसो और उसके इलाके है, बॉर्डर के समीप हमारे पूरा रोड का कंस्ट्रक्शन खत्म हो गया है और इसके साथ में जो कनेक्टिविटी है आगे जाने के लिए ये भी बन रही है। इंदोरच्या मेवारा गांवा लागसार आशिल्ल्या बेटमा पुलीस स्थानकाच्या वाठारांत जनावरांचे खाण आशिल्ल्याचो भास दाखयल्ल्या ट्रकांतल्यान 500 कार्टून बेकायदेशीर सोरो मध्य प्रदेशाच्या अबकारी खात्यान धरला, जातूंत 200 कार्टून बियर, 304 कार्टून गोंयची विस्की सापडल्या, जाचें मोल सुमार 24 लाख रुपया आसा।
जप्त केल्ल्या सोऱ्याचे आनी गाडयेचे वट्ट मोल सुमार 40 लाख रुपया आसा। घडणूक थळावेल्यान कोणाकूच अटक जावंक ना, पूण गाडयेचो मालक आनी चालक हांकां वळखुपाचे यत्न सुरू आसा अशी माहिती इंदोर अबकारी खात्याचे पालवी आयुक्त अभिषेक तिवारी हांणी दिल्या। आदरणीय कलेक्टर महोदय के निर्देश पर लगातार आबकारी विभाग कार्रवाई कर रहा है अवैध शराब पे। इसी क्रम में हमें रात को सूचना मिली थी कि इंदौर से संभावित है कि कोई ट्रक भर करके अवैध शराब का मूवमेंट है और हमने एक टीम का गठन किया और टीम को सूचना मिली कि एक आयशर में पशु आहार से कवर करके अवैध शराब से भरा हुआ ट्रक बेटमा थाना क्षेत्र में मेठवाड़ा गांव में ये खड़ा हुआ है। इस तरीके से तो तुरंत टीम को हमने रवाना किया और जैसे ही टीम वहां गई तो वाकई में उसमें लगभग 500 पेटी लगभग उसमें 304 पेटी गोवा विस्की है जिसकी कीमत लगभग 24 लाख रुपए है। कुल वाहन की कीमत से मिला लें तो 40 लाख रुपए की शराब और वाहन आबकारी विभाग ने जब्त किया। ये पशु आहार सामने दिख रहा था। पशु आहार को जब हमने हटाया लगभग उसमें 40 बोरे से ज्यादा पशु आहार था, उसके पीछे छुपा करके रखी गई थी। अभी बेचना जारी है कि वाहन आखिर कहां से कहां जा रहा था, कहां से लेकर के आया था। गोयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी आयज गोंयच्या विंगड विंगड वाठारांत आशिल्ल्या इतिहासीक दायज स्थळांक भेट दिली। सिकेरी आग्वाद किल्लो, आग्वादचो दीपस्तंभ, आग्वाद किल्ल्यात आशिल्ले संग्रहालय आनी सेंट लॉरेन्स चर्चीक तांणी भेट दिली। ह्या वेळार तांच्या वांगडा कळंगूटचे आमदार मायकल लोबो आनी हेर अधिकारी हाजीर आशिल्ले। वचूया फुडल्या खबरेकडेन। वेंचणूक आयोगान ईव्हीएमच्या मतपत्रिके बाबतीत नवीन नेमावळ जाहीर केल्या। इलेक्ट्रॉनिक मतदान यंत्राचेर आशिल्ली मतपत्रिका वाचपाक सोपी जावची ही मोख मुखार दवरून ही नेमावळ जाहीर केल्या। ह्या मतपत्रिकेचेर उमेदवाराचो वळेरी क्रमांक दाव्या वटेन छापिल्लो आसतलो जाल्यार उमेदवाराच्या पक्षाचें चिन्ह उजव्या वटेन आसतलें। वळेरी क्रमांक भारतीय अंकांत ठळक आनी मोठ्या आकारांत आसतले। ह्या मतपत्रिकेचेर उमेदवाराचें रंगीत छायाचित्र आसतलें आनी ताचो आकार 2x2.5 सेंटीमीटर आसतलो। ही नवीन नेमावळ लोकसभा आनी विधानसभेच्या वेंचणुकां सयत पोट वेंचणुके खातीरूय लागू जातली। आणि खेळांत जपानच्या टोकियोत सुरू आशिल्ल्या जागतिक एथलेटिक्स वस्तादपण सर्तीच्या पात्रता फेरयेंत संवसारीक वस्ताद भारतीय खेळगडो नीरज चोप्रा हाणें भालो फेक सर्तींत पहिल्याच यत्नात 84.85 मीटर लांब भालो फेकून निमाण्या फेरयेंत प्रवेश केला। पात्रताये खातीर 84.50 मीटर भालो फेकप गरजेचें आशिल्लें। ह्या सर्तीची अंतीम फेरी आयज जातली। बायलांची पात्रताय फेरी फाल्यां सावन सुरू जातली, जातूंत आशियाई विजेती अन्नू राणी बायलांच्या गटाचें फुडारपण करता। आनी आतां पळोवया आयचें तापमान। पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 29.3 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 24.4 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां। आनी आतां खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो। वेंचणूक आयोगाचेर केल्ले आरोप वेंचणूक आयोगान भायर मारल्या उपरांत भारतीय जनता पक्षाचे फुडारी अनुराग सिंग ठाकूर आनी रविशंकर प्रसाद हांची राहुल गांधी हांचेर खर टिका। बिहारात उदरगती खातीर आनी अराजका पासून बिहाराक पयस दवरपा खातीर राष्ट्रीय लोकशाय आघाडीचें सरकार बिहारात वेंचून हाडचें, केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांचें आवाहन। दाबोळेच्या विमानतळ रस्त्याचेर आशिल्ल्या पोन्न्या वाडाच्या झाडाच्या राखणे खातीर गोवा ग्रीन ब्रिगेडीन घेतली भौशीक बांदकाम मंत्र्यांची भेट। गोंयच्या पहिल्या खाजगी विद्यापीठाचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी जाले उक्तावण। गोंयच्या विद्यार्थ्यांनी देश विदेशांत तज्ञ म्हूण फामाद जावचे, मुखेलमंत्री। आणि फाटल्या 10 वर्सांत भारताच्या शीम भागात मजबूत रस्त्यांची बांदावळ जाल्या, शीम रस्तो संघटनेचे महासंचालक लेफ्टनंट जनरल रघु श्रीनिवासन। पणजे दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही सामाजिक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकतात। ते आमच्या एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकतात। तशेंच DD चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 125 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 चेर पळोवंक शकतात। प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवे OTT ॲप वेव्ह सुरू केला।
ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळीचो आनंद रसीक घेवपाक शकता। हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्ज ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोन्न्या कार्यावळींचो आनंद घेवचो। आनी इतल्यान हें खबरापत्र हांगाच सोंपता। परत मेळुया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रांत। नमस्कार।